हो आवाज बंद करपाची जे पळय आयज गोंयांक लागून झगडटात त्यांचो आवाज बंद करपाचो आनी कांय ना. तुमी म्हाका एक सांगात, जेन्ना पुलिशेक मनीस तर जायो जाल्यार तेंच्यांनी पयलें लॅटर धाडूंक जाय की बाबा तूं पुलिशेन येवन मेळ म्हणून. नाजाल्यार जे मांद्र्या पुलिशेन आमच्या सालिगांव पुलिशेक कळोवंक जाय की तुमच्या हितून गांवांत एक असो आमकां मनीस आहा तो जावो म्हणून तांकां कळोवंक जाय. विदावट तांकां कळयनासतना तांबडी गाडी घेवन काळ्या आरशांची गाडी घेवन गुंडा टायप वचोन तांकां घोट धरप, एरेस्ट करून गाडयेन घालून हाडप हें सारकें न्हू. म्हणजे हें कोणाच्या प्रेशराचेर 24 तारखेर कंप्लेंट करता आनी 24 तारखेर दुखोलता. हो खंयचो कायदो? कंप्लेंट त्याच दिसा जाल्ली, ज्या दिसा कंप्लेंट करता त्या दिसा येवन ताका उखलप म्हणजे कितें? म्हणजे हें सगळें आतां आमकां कळोन येयलें. सरकार, पुलीस आनी बिल्डर हे सगळे मेळोन हें गोंय फिनीश करपाचें काम हेंचें चालू आहा. कित्याक आयज ताका लॅटर नासतना उखलप म्हणजे कितें? अरे लॅटर दिवंक जाय बाबा. तूं कोणाकूय कसलोय तर गुन्हेगारी आसलो ताका एक लॅटर धाडूंक जाय घरा, बाबा तूं येवन आमच्या पुलीस स्टेशनार हाजीर जा. जरी तर जालो ना जाल्यार तुमी ती कारवाय करूंक जाय. अशें आयकूंक येयलें की 6 ते 7 महिन्या पयलीं कितें तरी एक्स्ट्रोशनाची कंप्लेंट दिल्ली आनी ते खंय आसले 6 म्हयने? आरे बाबा 6 म्हयने ते म्हणटा न्हू, तो नासलो तेजो तो डेली फेसबुकाचेर येता. फेसबुक, व्हॉट्सएप तुमच्या चॅनलांतल्यान तेजेर तर सदांच येता. सदांच सरकाराच्या आड, सदांच करप्शनाच्या आड तो बॉम्ब मारतात. तेन्ना तुमी खंय आसले? तुमी 6 म्हयने खंय न्हिदलेले? हे कोणाच्या दबावाचेर जाला? हें दबावाचेरूच. हें कळना, हें सारकें ओपन मरे दबाव मरे हो. हे दबावाचेरूच ताका उखलला आनी हें कितें तेजो आवाज बंद करपाक. पूण हेणी सजमावपाचें. एक राजेशाचो आवाज बंद केल्यार 25 राजेश उत्पन्न जातले. एक सांगता तुमकां, ज्यान विचारलें तांकां एक्स्ट्रोशन म्हणटा पळय तो कसो, खंयच्या कायद्यार, तेंचे कडेन आवाज ना मरे, जबाबूच ना. एविडन्स आहा ते म्हणटा एविडन्सूय ना तेंचे कडेन. तेणे उलोवपाक तेंचे कडेन जायना, आन्सर करूंक जायना आनी कोर्टान. मागीर हें हितून सिद्ध जाता. म्हणजे तूं म्हाका सांग, एक्स्ट्रोशन म्हणलें लायलो ताका एक्स्ट्रोशन म्हणून आनी सगळे आनी बाकीचे पळय आहा न्हू, हे बिल्डरांचे पळय दलाल आहा न्हू, तेवूय हे जाले फेसबुकाचेर एक्स्ट्रोशन. अरे बाबा, विदावट एविडन्स कशें तुमी एक्स्ट्रोशन म्हणून येता? प्रूफ आहा? तेणी कोणान दाखयल्यो सुरयो, मागले पयशे, कितें आहा तुमचे कडेन? कांय ना. प्रूफ कांयच नासलो. अरे खंय प्रूफ आहा? आतां तेणी फुडल्यान आमच्या जजी फुडल्यान आवाज तोंड बंद जालें मरे तेंचें, पुलिशेचें आनी ते एडवोकेटाचें.